तेजी पयलीच ओळख करता जुआंव बावतीस आनी आपल्या शिसांक सांगता, हो पळय मेर्रो देवाचो. जुआंवचो शेवट मानान पयल्या विस्वरान जो मेर्रो देवाचो पातक काडटलो, संवसाराची पातक आपणाचेर घेतलो. आनी ते शीस तेका पळयतात, तेका अनुभवतात, तेजी खालतीकाय ते मानून घेतात, सादेपण जेजूचें, आनी आपल्या दुसऱ्या शिसांक हाडून ते शिसाक घडून घेतात. आमी पळयता, जेजून प्रवाचन केलें सगलें खालतीकायचें. खालतीकायेक भरपूर मान दिलो. निमण्या बेरेस्तारा दीस पोत्यान जेजून जेवण शिता शिसां बारोबर केलें, तेजे पांय धुले. पेद्रू म्हणटा, हांव तुका पांय धुवंक दिवचो ना. जेजू तेका सांगता, तूं दिनाय जाल्यार तूं म्हाज्या सांगाता नाय, आमच्या बागाक नाय. आनी फुडें आमी तें डायलॉग जाणा. जेजू सांगतालो, पेद्रू, तूं म्हाजी जबाबदारी घेतलोय ह्या संवसारान, म्हाज्या फाटल्यान तूं येतलोय, ही पोरजा सोडवणीची तुज्या हातीन हांव घालतलो. आनी तेका लागून पेद्रू, तुका ल्हानविकायची गरज. आनी हें सगलें करता आसतना, जेजू पांय धुतना, उलयतना, ही खुणां काय बरी करतना, जेजू तेका सांगता, पेद्रू, तुज्या काळजान हांव खालतीकायचें बीं रोपयता. Plant seed of humility and love. आनी हे भाशेन म्हाका बाब, आमी पळयता, जेजूक निमाणो वळवळ्यांनी मारता, कांट्याचो मुकूट घालता, कियांचे तेका कुसार मारता. जाणान ते कितें करता ते दुस्मान, जाणान ते जेजूक नाटक करूंक जाय म्हूण. जायती पॉलिटिक्सूय जाले थंयसर गुड फ्रायडे दिसा 2000 वर्सां फाटीं. पूण तरी आसतना जेजू ल्हानविकायेन म्हाका आनी तुका जिखोंक जाय देखून, बापा, ते नको कितें करता ते, तांकां भोगोस.